it's shining. Seems the daylight knows this is our time now. Where we're going, these dreams we're holding. Oh, and now we know it. All the world is ours to take. You and me will find a way. Oh, the wonder that awaits. Here we are, forever starts today. In your deep blue eyes, I see clear blue skies. When I think of you, I wanna go back on the purple light. We stayed up all night, and we promised then that we'd hold on to every word that we said. Replay every moment inside of our head. There shall be showers of blessings. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing we
drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, oh, that today they might fall. Now as to God we're confessing, now as on Jesus we call. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling. Here I am, this is me. There's nowhere else on earth I'd rather be. Here I am, it's just me and you. And tonight we make our dreams come true. It's a new world, it's a new start. It's alive with the beating of hearts. It's a new day, it's a new plan. I've been waiting for you. Here I am. Forever seems like a long time, but nothing seems like a long time when I am with you. I feel like I'm walking on water since the day that I asked your father to let go of his daughter. So give me your blessing, sir. I'll give her all that I've got. It doesn't look like much, but it sure feels like a lot. Let her take my heart and take my hand. Take my heart and take my hand. Take my heart and take my hand again and again. Right where we stand. I never really know what love is, but whatever it is, I feel it in your kiss.
Take my heart and take my hand. Take my heart, take my hand. सोम्या तुझे लगे माता तुपले नवऱ्या संगी मेलो करता बलिदान भेटला सोड्यातल्या तू एक मोगा सोम्या तुझे लगे माता पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे मोगाच्या जॉयसन प्रणिता आणि भाव भयणीनो नातालाच्या ह्या संतोषाच्या ह्या आश्टावांत आमी आसा नातालाचो संतोष आमी बघून आसा ह्या नातालाच्या संतोशांत आमी उल्हास पावता देवाचो मोग कितलो गे म्हणून ह्या फेस्ता वेळार आमकां अनुभव जाता 7 सक्रामेंत देवाच्या अपरिमीत मोगाचे गुर्त जावन आसात ह्या 7 सक्रामेंताद्वारे देवाची कृपा आमकां मेळटा देवाच्या मोगान आमी वाडटा तेल्याच्या मोगान ती आमकां वाडोवंक आपणे मेळटा त्याच परी मातृमने सक्रामेंत देवाच्या अपरमेचो गुर्त तांचो दादलो आनी स्त्री पती आनी पतीन जावन एक जातात आज जॉयसन आनी प्रणिता देवान तांकां सांगाता हाडला आनी आयच्या दिसा हो मातृमे सक्रामेंत तांणी स्विकार करता आसतना देवाची विस्तार आशिर्वादान तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर मुखल्या लग्नात जिविताचेर आमी मागया आनी ह्या पवित्रतेन फावो ते परेन वांटो घेवंक आमकां आमी आतां तयार करया हांव फातकी सर पदवेदार देवाक तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं फातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासो बगेन सदांच आमकां मरयेक सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो महिमा देवा ओ सगे
पिताच्या इष्टा संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्वींच्या राया सर्ववेदा देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिलवासा तुझ्या दोन वैभवाचो आम्ही तुका वागडटा सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुधा सोमिया देवा देवाचे शेडये दोन संसाराचे पाप काढताय आमची कागुदरा तो बापाच्या उद्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे तिच्या पवित्र आज्ञा सांगावी देवा बापाची महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थुया. सर्वेश्वर आमच्या मोगाळ बापा आमची मागणी दयेन ऐकून घे. जॉयसन आणि प्रणिता तुझ्या भुरग्यांचे तुझ्या कृपेचो पावस घाल. तुझ्या वेदी मुखार ती लग्नांत एकवटतात तशी एकामेच्या प्रितीमगान तांकां तीर कर. आमच्या समियान तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सगळे पवित्रत्वाच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पोर देव म्हणालो, दादल्यान एकसुरो आसलेलें बरें न्हय. हांव ताका एक फावोती सांगातीन करतलो. देखून सर्वेस्पोर देवान भुमी वयली सर जनवरां आनी अंतराळा वयली सर सुकणीं रचलीं. तांकां कसलीं कसलीं नांवां दिता तें पळोवन ती सर ताणें मनशा सरशी हाडली. मनशान दिवचें आसलें नांव तांचे हरेकल्याचें कायम नांव जावंक आसलें. सर गोरवां मनजातींक अंतराळा वयल्या सुकण्यांक आनी रान मृगांक मनशान नांव दिलें. पूण आपणाक समासारको सांगात ताका मेळ्ळो ना. देखून सर्वेस्पोर देवान मनशाक एक घडये न्हिदेंत घालो आनी तो न्हिदेंत आसतना ताची एक बोरकांड ती मासान भरली. मनशा तावन काडलेले त्या बोरयेचे सर्वेस्पोर देवान एक स्त्री घडली आनी तिका दादल्या मुखार हाडली. तेन्ना दादल्यान उद्गारून म्हळें, ही जाल्यार म्हज्या हाडांचें हाड, म्हज्या मांसाचें मांस. हिका नारी म्हणटली, कित्याक नर म्हणजे मनशा तावन तिका रचल्या. हेच पासोत एक दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटा आनी आपले बायलेक एकवटता आनी ती दोगांय एकच कूड जातात. देवाचें उतर. सर्गीता देवून येता मोग सर्वेस
सर्वीस por हाकितो दयाळ मी जाव्या सर्वीस por orto मोवाळे दाखोव्या सर्वीस por orto कृपा ताची माग्या सर्वेस पोरा सर्विता देवोर येता सर्वेस पोरा तुझे नाव मनीस घेता सर्वेस पोरवोड विश्वासपणा सोलुया सर्वेस पोसड माय पासाची येव्या सर्वेस पोर कोरो सोसनी काय सांभाळ्या आदिस्ताची मोलादी जिनी सदांच पाळ्या सर्वेस पोरा सर्गिता देवोर येता सर्वेस पोरा तुझे नाव मनीस घेता सर्वेस पोरा सर्गिता देवोर येता सर्वेस पोरा तुझे नाव मनीस घेता Hallelujah. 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 Mutaso, sedans palso, sasnici vidimso, sergineli serva patumso, mokno slavik sumyaso. Hallelujah. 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 सर्वेस por तुमचे सवे असो जुवा परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता ते वेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला म्हज्या मोगान तुमी रावत जाय म्हज्या बापाचे उपदेश पाळन ताच्या मोगांत हांव आसा तशें तुमी म्हजे उपदेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर हें सकळ तुमचे लागीं हांव उलयलां होच म्हजो उपदेश हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करचो देवाचे उतर हे
क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो आनी विशेश जावन ह्या मिसाच्या बलिदानांत लग्नाचो बेस आराम करच्या देवाच्या आशिर्वादान एकामेका भासणुकेच्या जॉयसन आनी प्रणिता हांगासर जमल्या सर म्हज्या तर्फेन तुमकां उल्हास पटयता. जॉयसन आनी प्रणिता आज तुमच्या खातीर तयार केल्लो हो नियाळ तुमी आयकतल्यात म्हण हांव चिंता. हो गरजेचो तुमच्या मुखल्या सगळ्या जिविताक एक ना तर आनी एक दीस तो उपकार पडतलो म्हण हांव चिंता. आज तुमी दोगांय ह्या भोव पवित्र आल्तारी मुखार व्हडा भक्तीन भावार्थान आनी मागण्याच्या स्पिरितान आल्तारीचेर दिश्ट फुंकोवन आसात आनी तुमी देवाक अर्घां येत आसतना आमी हांगासर जमलेलीं देवाक अर्घां दिता हांव तुमच्या ह्या सांगतपणा पासत आनी मुखल्या दिसांनी बांदून हाडच्या त्या कुटुंबा जिणये पासत आसता न्हू तुमी दोगां संतोशाचे आनी पवित्रपणाचे मिसांव आराम करतात. जॉयसन आनी प्रणिता देव तुमकां एक मिसांव दिता. खंयचें मिसांव तें कुटुंबाचें मिसांव आनी हे कुटुंबाचें मिसांव भोव अर्थभरीत रितीन जबाबदारेन तें जियेचें जाल्यार ओके तुमकां एक लिसांव जाय आनी तें लिसांव सर्वेस्पोर देव जेजू क्रिस्त बायबला मुखांतर दिता. येदोळ सुप्रकट केलें आनी तें लिसांव इल्लेशें समजून घेवंक आतां प्रयत्न करचे. आज तुमकां पळयतना तुमच्या कुटुंबा विशीं नियळतना म्हाका म्हज्या गांवच्या उप्पिनंगडीच्यो 2 न्हंयो आसात. प्राणितान पळयल्यात ल्हानतावन तसो माम त्या फिरगजेत आसतना येवन आसतालें. नेत्रावती आनी कुमारधार म्हणली न्हंयो. दोनी न्हंयो दुसऱ्या दुसऱ्या जाग्यार तावन उपजल्ल्यो वळोवन येवन जॉयसना कोत्ता न्ही नेत्रावती कुमारधारा आयला दिसता न्ही ते एक फावटी वय वय पळयलां तुका हांवें जॉयसान कितें चिंतून नासलो न्हंये विशयांत. उप्पिनंगडी तर त्यो संगम जातात. उप्पिनंगडी म्हणसर वेगवेगळ्या वाटेन ते जमकोवच्यो इल्लेशें उदक आसतलें. उप्पिनंगडी उपरांत एकाच वाटेन बरोवन ओमतोच्या मापान वता. थंयसरच्या लोकांक ही बारीक खुशी. एक सुरें कुमारधारा आनी नेत्रावती न्हंय येता आसतना उदक उणें आसता म्हणटात हायटी नीर जाला इज्जी म्हणून. ताच्या उपरांत संगमा जावन मुखार वता आसतना सगळ्यांक खुशी सुदेट नीर बारी उंडू. एकवटान दोनी न्हंयो सांगता बरोवन ओमतोच्या मापान ते वळटात संतोशान फुडें वतात आनी ती दादोसकाय थंयसर आसलेल्या लोकांक पळोवन बारी खुशी. आज तुमची कुटुंबां विवेंगड सुवातेर उपजल्ली पूण देवाच्या बेसावांनी भरिल्ली. आज ह्या संपिके फिरगजेंत एकवटल्यान संगमा जाल्यान विवेंगड वाटेंतल्यान तुमी आयल्यात. आसतना तुमी एक वाट जर वेतात तिरासण्याची मोगाची खंडीजावन जबाबदाऱ्याची वाट. त्या देखून तुमी सांगता वेतना बोळ चड आसता मोग दोडतो जाता देवाची तराळ आशिर्वाद तुमकां मेळटा. त्या देखून काजरी बेस वा काजरी जिवीत देवाचें एक पवित्र येवजण म्हणलें समजून घेया आनी तें आस्तावन आराम जाता. त्या देखून तुमी एकामेका चिंतून समजोवन आनी बरें करून मागणें करून थोड्याच वेळान भास दिवंक आसा भोव गरजेचें. आजकाल समाजांत आमी पळयता काजर जावन 6 म्हयन्यांनी 1 वर्सांनी पयस पयस रावतात. चिंतून समजोन मागोन घेनात म्हूण चिंता हांवें चिंतचें. समस्या दुसरें आसूंक पुरो. त्या देखून तुमचे मदत आसले समस्या येवंक नजो म्हणल्या खातीर चिंतून समजोन मागणें करून दिया देवाची तराळ आशिर्वादां मेळटा. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें उत्पत्ती पुस्तकान अवस्वर 2:26 ओळ सांगता दादलो आपल्या आवय बापायक सोडता आनी आपल्या बायलेक एकवडता आनी ती दोगांय एक कूड जातात. एक देवाचें बेसांव एक अद्भुत एक अजाप जेजून जायती अजापां गेल्यान आज तुमी तुमच्या आवय बापायक तुमच्या कुटुंबाक सोडतात. सोडून सोडिना सोडतात तुमचें कुटुंब बांदून हाडच्याक एक अजाप व्हडलें अजाप. आनी मुखल्या दिसांनी तुमी मोगान जी येता आसतना देवाचें उदर वाचता आसतना ल्हान ल्हान अजापां जावंकी पुरो आनी जातलीच हाका तुमी साक्ष दिवंक आसा.
माते वाचू वांजेल अध्याय 19 वाक्य सो सांगता देखून या फुडें ती दोगांनी बागर एकच त्यापासून देवान जोडी केला ते मनीस मोडी नाये वेगळा साराची मोडचे विशांत मोग नाका म्हणचे विशांत चिंप येवंकूच नजो आयल्यारी जेजू आमच्या सांगात आसा आमकां तो सुदारसून व्हरता बेसावयन व्हरता म्हळ्यार चिंतो पाटचे येयल्यार जेजूचो आदेश जेजूचो आशिर्वाद तुमच्या जिबेंत सदांच उरतलो सांव पावलो कोरिंथकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांत आवस्वर 13 4 ते 8 वळें सांगता काजर म्हळ्यार एक मोगाचें इस्कॉल त्या इस्कॉलांत मोग करूंक आसा मोग वांटूंक आसा मोग समजूंक आसा मोग त्याग करूंक आसा आनी मोग बगसूंक शिकयता त्या देखून तुमी आज नव्या इस्कॉलाक भरती जातात समजलें गे व्हडल्या व्हडल्या कॉलेजीक परत तुमी गेल्यात ताचे पयले ल्हान ल्हान इस्कॉलाक शिकल्यात थंय कुडीसलिके कळयलिके न्ही गे हें पुरो शिकल्यात ओदलिके पूण ह्या इस्कॉलांत तुमी मोग करूंक मोग वांटूंक मोगांत रावूंक मोगांत बगसूंक सांपावलो देवाच्या पवित्रत्म्याच्या कुटपेन बरोवन कुटुंबा जिणेंत वांटून घेवंक तुमकां आपोवन दिता त्या देखून देवान सांगात हाडचें तुमकां मनशांनी न्ही देवान सांगात हाडचें देवान बेसावनी भरचें आनी ताणेंच तुमकां आखेर पर्यंत सांबाळूंक आसचें तर तुमी चिंतूंक पुरो हें पुरो देवान करचें जाल्यार आमकां कशें जाय तशें जियोवचें ना देवान पुरो करचें वय जाल्यार देवाच्या योजनाक खालती मान घालचें देवाच्या योजनाक विधेय जावचें तुमचें मिसांव समजलें गे देव सकडी करता आमकां जाय जाल्यार बरें करया तशें जियोंक ना ताजे करून काजरी जिविताचो उद्देश कितें इट इज अ कवनंट ऑफ लव इट्स नॉट जस्ट अ कॉन्ट्रॅक्ट बिलकुल चिंती नाकात आज आमी एक कॉन्ट्रॅक्ट करता 5 वर्सां जियोवचें 10 वर्सां जियोवचें ना इट इज ए कवनंट ऑफ लव एक सल्लो हो सल्लो आज देव तीर करता मरता मनसरी तुमी सांगात जिवंक आसा त्या देखून सल्लो हे पवित्र समजलें गे हो सक्रामेंत त्या देखून तुमी थोड्याच वेळान एकामेका भास दित आसतना सक्रामेंताची सकत जातात थोड्या बालगड्या म्हणचे आसा म्हजी सक्रामेंताची बायल आज खंय भोंव गेल्या येवचार आसा म्हजो सक्रामेंताचो घोव खंय गेला येवचार आसा पळया अर्थ आसा आमी आसता अर्थ आसा त्या देखून तुमी एकामेका भास दित आसतना ह्या जागा देवाच्या जेजूच्या नांवान बेसांव घालता आसतना तुमी एकामेकाक कितें जातात सक्रामेंताची सकत जातात हांगासर जमलेली आमी हर एकली हाका साक्ष जाता दुसरें इट इज अ लायफ लाँग प्रॉमीस नॉट ए टेम्पररी एग्रीमेंट तुमी आज दिवची भास आहा पळय ती मरता मनसर तुमी उगडासून दवरची तसली खाली थोड्या काळा खातीर न्ही तिसरें इट इज ए जर्नी ऑफ 2 imperfect people walking with a perfect God तुमी दोगांय आमी हांगासर आसले हर एकली संपूर्ण न्ही आमी असंपूर्ण पूण आमकां सांगात हाडचो आमच्या हाताक हात धरून मुखल्या जिविताक बेसांव दिवचो संपूर्ण आसा तो देव ताजे देखून आमी संपूर्ण कृपेन भरलेल्या देवा सांगता जिवीत सरूंक आसा ताजे देखून काजर जिवीत बरें करूंक देवाचें उतर आमकां भोव गरजेचें कळ्ळें गे काजर जिवीत बरें कर जियोंक देवाचें उतर आमकां गरजेचें तें दिसपडटा आमी वाचूंक जाय नियाळूंक जाय काजर जिणेंत आमचो संबंध आमचो मोग तो तीर जायचे जाल्यार ह्या प्रकृती जावन आमी लिसांव शिकोवंक आसा जेजून पळया सर्गेच्या राजाची बरी खबर प्रगट करूंक बवारी प्रकृतींत आसल्ल्यो वस्तू रूख झाडां ही ताणें स्विकार केल्लीं आसात त्या देखून 3 संगत्यो रूख झाडां पळया पळोवंक सोबीत न्ही जॉयसन तूं ल्हान आसा रुखा सोडल्या पडोवं नाय मू देवा गरगा त्या देखून रूख झाडां पळोवंक भारी सोबीत केदाळा त्या रुखा झाडांक उदाक ना ऊस वाडना ऊस हारायना तर ती भोंवतात मागीर सुकतात क्रमेन मरतात तशेंच काजर जिवीत आनी तूं मोग आसूंक जाय मागणें आसूंक जाय एकामेकाक वेळ दिवंक जाय ना तर काजर बेजार जाता काजर लाचार जाता क्रमेन काळजा मनाचो वेगळासार जाता मागीर आमी म्हणटा आमचे ग्राचार म्हणून त्या देखून तुमी आस्तावनूच मागणें करा वेळ दिया मोग करा
तुमचे घराचेर पुरो बरें जातलें समजलें की दुसरें न्हंयो रिवर्स थोडे फावटी आमी म्हणटा न्हंय पळोवन ओ न्हंय आज भारी रफ आसा न्हंय आज भारी स्मूथ आसा म्हणून थोडे फावटी न्हंय बरो पावसाने आयल्यार जोरान वळटा थोडे फावटी पावस आनी वारें ना जाल्यार स्मूथ हळव्यान वळटा तरी ती वळूनच आसता थोडे फावटी न्हंयेंत सुकती भरती आसता थोडे फावटी पंतावन आसतात काजरी जिवीत तशेंच काजरी जिवितांत ती सुकती भरती जबाबदारी पुरो आसतना समजून एकामेकाक सांगात दिवन मुखार वचेंत एक काजर जिवीत संतोशाचें जिवीत हें आमी समजून घेवंक जाय मोवाचे मोस एक सुरे जियेनात एक सुरे वावरनात सांगाता ते वावरतात सांगाता गोडशे मोव तयार करतात तुमच्या काजर जिवितांत एक एकल्यान वावरल्यार थंयसर काजर जिवीत मोगाचें गोडसाणाचें जावन उरना सांगाता तुमी जबाबदारी घेतात येदोळ मुसोर तुमी जोडले सक्रामेंत एक सुरे हो एक सक्रामेंत तुमी दोगांनी जोडचो एक सक्रामेंत दोगांनी आतां तुमी दोगांनी वावरूंक आसा दोगांनी एडजस्ट करूंक आसा दोगांनी बगसूंक आसा तो म्हळ मात्र तुमी देवाचे धराळ आशिर्वादा अनुभव करतले आहात त्या देखून तीन संगत्यो उडास दवरा भोव गरजेच्यो ते तुमच्या काजर जिविताक तीन नियम मनीस तुमी स्वीकार करियेत पयलें देवाक तुमी जागो दिया देवाक तुमी जागो दिया आदावाणी येव पळया बरी गो बायलां ती मोगान आसली सांगाता रावताली सांगाता जेवताली सांगाता वेताली पूण देवा कडेन तांणी संबंध बरो नासलो बरो दवरूंक ना त्या देखून भुमी वाईकुटांत ती भायर आयली कळ्ळी की भायर आयली त्या देखून फाल्यां खर्च उणो करा तेर्च चड करा देव तुमच्या सांगता सदांच सरतलो जॉयसना कशी जाली खर्च उणो करा म्हणटाना जावं दी मागणें करता आसतना जॉयसन सांगाता तुमी मागता आसतना देव सार दावता सगळो संवसार तुमकां मांडटा सगळीं म्हणटात पळय जॉयसनाचें आनी प्रणिताचें जिवीत पळय जोडें पळय ताचो मोग पळय तुमकां मानतात दुसरें तुमचें तें धरबस्त मोग आसूं दी तुमच्या मोगाक कंजूसपण नाका सुरत तुमी करनाकात मोग आसल्यार रोग म्हणून काही मलगडे म्हणटाली त्या देखून वस्तू तुमी मोग करा मोग आसल्यार तुमच्या घरांत उजवाड मोग आसल्यार तुमकां सदांच सगळे मोगाचे म्हण दिसतात नाजाल्यार तुमकां हेरांक पळोवंकच नाका म्हण दिसता थोडी फावटी माय मांवांक पळोवचें नाका म्हण दिसता मोग आसल्यार सगळें बरें दिसता निमाणें विश्वासपणान जियेया मस्त कश्ट जॉयसन आनी प्रणिता हें भारी कश्ट विश्वासपणान जिवचे आजकाल भारी कश्ट त्या देखून विश्वासपण म्हणलें एक फळ तें पवित्र आत्म्याचें त्या देखून हर एका दिसा तुमी एकामेका पासून आनी तुमच्या पासून हें विश्वासपण तुमी सांबाळच्या पासून मागोवंक जाय पवित्र आत्म्या कडेन ताणेंच बळ दिवंक जाय विश्वासपण म्हळ्यार एका बारीक सुतार चलचें बरी सोलोवंक जायना कश्ट तरी प्रयत्न करचे त्या देखून पवित्र आत्म्या कडेन मागा आनी तुमी विश्वासपणान जीव तुमकां सुलाभ जाता देखून काजर जिवितांत मिनिमम एक्सपेक्टेशन मॅक्सिमम एडजस्टमेंट जायचे आसता न्हू मिनिमम एक्सपेक्टेशन मॅक्सिमम एडजस्टमेंट जेजून ह्या संवसारी येवन आमचे तावन मिनिमम एक्सपेक्ट केल्लें मनशापणान जियेचें म्हणून त्या देखून तो मनीस जावन आयलो आनी मॅक्सिमम ताणें एडजस्ट केला बातक एक सोडून हर एका संगती तो एक जाला तसो जेजू उंड्या रुपया आलतारी घेता आनी तुमकांय मॅक्सिमम एडजस्ट करच्याक बेसावनी भरता मोगच्यानो पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्याक तुमी ह्या पवित्र देव मंदिरांत आयल्यात ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यान आनी आतां एकामेका मोरा पर्यंत विश्वासी रावोंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या विशेष संस्कारांत तो तुमकां देण्यानी भरता आनी घटाय दिता ह्या पासून तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारतां जॉयसन आनी प्रणिता कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आप कुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावन तुमी हांगा आयल्यात वय हांव आयल्या
तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात? पळय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतलीं कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात? पळय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र परजे हुजीर तुमची कबलात उसारात. हांव जॉयसन तुका प्रणिता म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिड्यान तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव प्रणिता तुका जॉयसनाक म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे हुजीर एकामेका दिल्या ती कबलात सर्वेस्पोर देव आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. ह्यो मुदयो आनी हांगासर तुमी हाडिल्लो नग तुमच्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सर्वेस्पोर देव आपलो आशिर्वाद घालूं. प्रणिता म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान. जॉयसन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान. आमच्या पापा साहेबाक, बिस्पेब साहेबाक आनी आख्ख्या संवसारार शिंपडलेले क्रिस्तांव परजे दिसान दीस अदीक मोगान आनी भगेवनपणान वाडय म्हूण देवा लागीं मागुया. आमची जबाब दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. ह्या लग्नान एकटोट जाल्लेल्या जॉयसन आनी प्रणिता हांचेर काना नगरांत लग्नाची परब पवित्र केल्लेल्यान आशिर्वाद घालून तांची काळजां निर्मळ आनी दयाळ मोगाचे तुटू नासलेले गांठीन तो बांदू म्हूण देवा लागीं मागुया. तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. तांच्या भुरग्यां उदेशी तांचेर आशिर्वाद पडूं म्हूण आनी आपल्या भुरग्या बाळांचो मोग करतली. तोच मोग तांकां शंबरांनी फाटीं मेळूं म्हूण देवा लागीं मागुया. बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. क्रिस्ताची सवस्कायत सदांकाळ तांच्या काळजांनी आनी तांच्या कुटुंबांत बरो म्हूण देवा लागीं मागुया. बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. सगळे क्रिस्ती कुटुंब भावार्थाचे मागण्याचे आनी आपणाकच विसरून पेल्याचो मोग करतली परजळीत देख जावन म्हूण देवा लागीं मागुया. बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. मौनपणी आमच्या वैयक्तीक गरजां खातीर मागया. जॉयसन आनी प्रणिताक बागी लग्नाच्या बेसान तुवें एक केलाय.
तांच्या सांगाता तूं राव तांच्या लग्न जिवितांत दाखयपर्यंत ताका मोगान सांबाळ तुज्या मोगार बीन तांच्या जिवितांत कृपा आनी शांती वाडयशें सडयशें कर ही आमची प्रार्थना तुका भेटयता हांव तुज्या प्रित्यन पुता जेजूचे नांवी. तुमचे बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक माता दिसलें जावं म्हण मागात. प्रितीच्या बापा संतोष बरी काळजान आमी तुका ओपतां ती देणी दयाळपणान मानून घे. लग्न संस्कारान तुवें आमच्या भावाक आनी भयणीक एकवटायलां तर तूं तांचो खरो बापूयक देखून थंच तांकां सदां एकवटलेली मायपासान सांबाळ हें आमी मागता तुज्या प्रितीवन पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्वर तुमचे सवय आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्वर आमच्या देवा दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा सर कळ्यांनी सर ते आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीस आनी आमच्या फायद्याच तुजो अनंत शब्द मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाच्या कितको दोळ्या मुखार तुज्या महिमेचो प्रकाश फांकलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक वळखून आतां ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटोवं वसो आमची काळजां देखून आतां देवदूता बराबर आनी सर्गीच्या दळबरान सांगाती तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. So
तुझ्या वैभवात वंशली तुका जय जय सर्वेश्वराचे नावे येतात आता जय वंशली तुका जय जय. बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक दडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावन ते आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच खुशेन कश्ट मरण सोंसोवच्या आदीं ताणें मुंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पणची. त्याच परीन जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सस्तीक कराराचें रगत हातकांचें बक्षणें मेलच्याक तुमच्या बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थ सगोट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत सवंड आनी सडणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा खेप तुमीचे विस्तारलेले तुझे पवित्र सवेचो उडास कर आनी लियाव आमच्या भगेवन बापा पिटार पॉल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या जखी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपण असो बरोवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकळूत कर तांकां आनी तुजे इश्टा खातीर मेल्या समय सांग तुज्या परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुवार मरिये देवाच्या माये सांगाती तेच परी तिच्या पती बागेवन सुजेक बागेवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोव दी. तांच्या सांगाता तुजी स्तुती आनी महिमा गावूंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बाप्पा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सगळ्यात जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची भक्तां कोण वायटांतले आमकां निवार
जॉयसन आणि प्रणिता दिमी गेला तुमचे बसत प्रत्येक मागणी आम्ही भेटयता मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या व्हंकले न्हवऱ्याचेर देवाचो आशिर्वाद घालचेपणी मागुया. लग्न संस्कारांत एकवटोवंक बापान तांकां फावो केला, तर तोच तांकां मैपासान आपलो आदार दिवन सांबाळूं. पवित्र बापा, सगळे सृश्टीच्या रचणारा दादलो आनी बायल करून मनशाक तुवें तुज्या सारक्याचो रचलोय आनी ताच्या एकवटाचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घालय. आज लग्नाच्या संस्कारांत एकवटलेले हे व्हंकले पसत आमी लीनपणी हे मागणें करता. तिचेर बापा आनी तिच्या जिविताच्या सांगात्याचेर तुजो सुभाम आशिर्वाद देवो. हे वरवीं लग्नामे शांती संतोशान सांगाती जीव, भुरग्या बाळांनी आपलें कुटुंब नेटो आनी तुजी पवित्र सभा वाडो. बापा, सुखांत ती तुका वाखणू, दुखांत तुका उलो मारूं, वावरांत तो आदार दिवंक लागींच आसाय म्हूण तांकां संतोश भोगो आनी तांच्या गरजांनी बाल हाळू करूंक तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण तांकां कळो. भावार्थ्यांच्या जम्यांत ती तुका प्रार्थना करूं, मनशां मदें सदां आनी सगळे सुवातेर ती तुका साक्षी दिवं आनी शांती समाधानान जायतीं वर्सां ह्या संवसारांत सांगातीन जियेल्या उपरांत हांगा तांचे भोंवतणी एकठांय आसलेल्या इश्टां बराबर सर्गीच्या राज्यांत तुजें सूख भोगूंक पावो. क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दिवन एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सभे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. ही देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटा ती. शेलयेच्या जेवणाक आपयल्ले आमी सुभागी. Gaudere
लागीं मागता लग्न संस्कारांत एक जाल्लीं आमची भाऊ भयणी सदां तुका एकवटलेलीं रावो आनी आपल्या लग्ना अभ्यासांतल्यान तुजें नांव तुजो मोग मनशांक कलीत कर जेजू क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं सर पदवेदार देव बाप आपल्या संतोशान तुमकां बरो आनी तुमची भुरगीं बाळां तुमकां इनाम जावन निर्मो देवाचो एकलोच पूत सुखान तशें दुखान तुमची काकूळ करूं आनी तुमकां आदार दिवं देवाचो पवित्र आत्मो तुमची काळजां आपल्या प्रिती मोगान सदांच बरो आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमा सुमेस्तांचेर सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धरता देवाचे व्हडका एकडी बर बसया जॉयसन आनी प्रणिताच्या लग्नाच्या संतोशा माटक घेवन जायते याजक हांगासर आयल्यात हांगा पळयतना म्हाका भारी संतोश जाता खंडी जावन जॉयसन प्रणिताक भारी संतोश जाला तुमकांय संतोश जाला आज ह्या संभ्रामीक मिसाक हो अपूर्वायचो शर्माव दिल्ले जावन आसात मानाजी बाब सुनील पिंटो प्रस्तुत काडाबा विद्या संस्थांत ते सेवा दिवन आसात हाच्या पयलें किन्निगोळी विटलाक बोवापुरबाची सेवा दिवन विद्या संस्थे ताची अभिवृद्धी जायती तांणी केल्या तांचो उपकार भोवतान सांगत आस आज प्रणिताक आनी जॉयसनाक बागी लग्नाच्या बेंगांत रेस्पेर करून तांकां एक केल्ल्या मानाजी बाप जॉन वास आमच्या प्रणिताचे मावळे अंकल तांचो ह्या उपकार भोवता त्याच परी सहा बेटवणी केल्ल्या सर ह्या जागांचो जायते जाण आसा तांची नांवां सांगना हांव कित्याक नांवां सांगल्यान की वेळ जाता आनीक मीस आसा त्या देखून सर ह्या जागांक दियकोन जॉयल तांचो हे उपकार बावडटा आज बागी लग्नान एक जाल्ल्या जॉयसन आनी प्रणिताक सर ह्या जागाच्या नांवान हांव अभिनंदन पाठयतां आनी प्रणिताक आमच्या संपिगे देव कुटुंबाक तांकां हांव हार्दिक स्वागत ताका म्हणटा वेलकम टू संपिगे ह्या मिसाक अपूर्वान गायन केल्ल्या आमच्या संपिगे पिळगेच्या गायन पंगडाक देव बरें करूं आमच्या देशीच्या गोळी बापांच्या आदेशा प्रकार इगर्जे भितर 3 तस्विऱ्यो मात काडयेत पयलें एक व्हंकल न्हवऱ्यान ह्या जागार सांगता दुसरी तस्वीर न्हवऱ्याच्या कुटुंबाक सांगता तिसरी व्हंकलेच्या कुटुंबाक सांगता आनी हेर तस्विऱ्यो तुमी इगर्जे भायर थंयसर आमच्या वट्टांत तुमी तस्विऱ्यो काडयेत दया करून भक्तीपण आमी सांबाळचें मोगचनो आयची 2 कुटुंबां तुमकां खबर आसा की ए आनी बी अंद्रादे आनी बार्बोजा सुरूची 2 अक्षरां ह्या दोनी कुटुंबाची जॉयसन बार्बोजा प्रणिता अंद्रादे ह्या दोनी कुटुंबां तर्फेन हांगासर हजर आसल्या सर ह्या जाकांचो उपकार बावडूंक हांव खुशी व्हरतां पत्र्याबान थोडी नांवां सांगलीं मीस आसा तरी मोठ्यान एक शब्द सांगून हांव ओळख करून दिवंक हांव खुशी व्हरतां कित्याक जायतो वावंड कान ह्या 2 पारां बरार पयन करून हांगासर ते पावल्यात देखून उपकार हांव बावडटां मिसाचे बलिदान भेटयल्ले ह्या पिरगजेचे विगार आमकां समेस्तांक मोगाचे सगळ्यान मोगाळ नवार्दीक विगार बाप विन्सेंट डिसोजा बाप तुमच्या सर साकराक मिसाच्या बलिदानाक आमच्या व्हंकले न्हवऱ्याक बेसांव दिल्ल्याक हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटां शर्माव सांगिल्ल्या बाप सुनील पिंटो गांवान उपिरांगडीचे नेत्रावती आनी कुमारदारा न्हंयचे विशयान सांगलें तांणी देखून प्रणिताक थंय धांवन आमच्या कुटुंबाची वळख जाल्ली त्या देखून बाप सुनील तुमकां देव बरें करूं म्हणटा हांगासर आसा बाप रोनाल्ड वेगस शिवमोगा दिएसीजेचे पाद्रे आपते
आमच्या प्रणिताच्या वडलिमांचे मावशेच आमच्या मावशेचे पूत ते तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी हांगासर आसा फादर जॉयसन असो बाप्पू मामासो कजन बाप आल्फ्रेड बार्बोजा तांकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आनी एक कजन आसा बाप डॉनी गांवांत निरोडेचे आतां उंचले शिकाप ते शिकोवन आसात. बाप डॉनी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. हांगासर आसा गांवांत आरवाचे म्हजे काजन कारवार दियेसीसचे याजक बाप सिरील तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. त्या बगलेक आसा मुडिगेरे फिरगज्जेचे दियाकोन बेगीनच तांची वोर्ड आसा एप्रील मेयांत चिकमंगळूर दियेसीजे खातीर बँगलोर सेंट पिटर सेमिनरींत शिकते आसात. आतां दियोकोनाची सेवा ते दिते आसात. तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी तेणे आसात तुमकां सगळ्यांक वळखीचे पदराब आसात फादर नेल्सन पायस. काल आमी तांचेंच जेवल्या, आजय तांचेंच जेवतले हांव फाल्यां. आनी तांचें जेवण कितलें न्युट्रिशस कितलें रुचीचें आनी कितलें सकत दिवचें म्हूण सांगून फादर नेल्सन हांव पळयतना कळटा. पायस कॅटरर्स फादर नेल्सन थँक्यू. आनी ताच्या बगलेक आसा ओकले न्हवऱ्या कुमगार दिल्लो पाद्र्या फादर निलेश क्रास्ता. आमचे बाय प्रणिता खंयसर काम करता त्या संस्थाचे एडमिनिस्ट्रेटर बाप निलेश क्रास्ता पयस जावन आयल्या देराळ्या कट्टेतावन. आनी तांकां देव बरें करूं म्हणटा. सांगाता आसात फादर रोहन डायस हांगाचे शेजारचे ताकोडे फिरगजेचे फादर मुल्लर संस्थांत सहायक एडमिनिस्ट्रेटर जावन वावर करते आसात. आनी मुखल्यान आसा फादर आल्बन डिसिल्वा फादर मुल्लर संस्थांत आत्मीक निर्देशक जावन काम करते आसात. ह्या सर्व याजकांचो ABA कुटुंबाच्या तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणटा. तुमकां सगळ्यांक ह्या बेगीनच 4 वरां रेस्पेर आसलें तरी इतलीं जाणां तुमी रेस्पेराक आयल्यात आनी कार्याळ रितीन तुमी मिसाच्या बलिदानान भाग घेतला असो मेजतान दिनवास देव बरें करूं. आशीर्वादा सुम्या दयेन दातय लग्नाची वीट शाबीत सोबीत तुझे कृपे सोम्या जावते पवित लग्नाची वीट शाबीत सोबीत तुझे कृपे सोम्या जावते पवित लग्ना बातांचो तिरो you tonight. Together we can go crazy. We can put out the lights. Together we can go, we can go. I look straight in your eyes, and everything is so hazy. It is just you and I, and everything is so, so call me out, baby. Call me out, baby. Together we can go crazy. You and me in the night. I'm feeling alright. Now I got you and I want. So call me out, baby. Together we can go crazy. You and me in the night. I'm feeling alright. Now I got you and I want more.
keeping up with steps I take, so we just dance alone. Yeah, we dance like no one's watching. So call me out,